आता खबरो विस्तारान. गोंय मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकाराच्या कॅबिनेटांतल्यान मंत्री पांडुरंग मडकयकर आनी मंत्री फ्रांसीस डिसोजाक मंत्रिमंडळांतल्यान काडले. सोमारा सांजे मुरगांवचो आमदार मिलिंद नायक आनी कुडचडेंचो आमदार निलेश काब्रालान राज्यभवनार मंत्रीपदाचो सोपूत घेतलो. फाटले फावट कमी पडला आसत, मात ह्या फावट नव्या नेटान काम करतलो म्हूण मंत्री मिलिंद नायक उलयला. पणजेच्या नाडेक्स गोवा खातीर गौतम शिरोडकार. Honorable Governor, with your permission, Madam, the order of appointment of the ministers may be read. Number G/9/2018/355, 24 September 2018. Order. In exercise of the powers vested in me under Article 164, Sub-Clause 1 of the Constitution of India, I, Mridula Sinha, Governor of Goa, hereby appoint the following as ministers on the advice of the Chief Minister. Sir number 1, Shri Milind Naik. Sir number 2, Shri Nilesh Kabral. They will assume office from the date they are administered oath of office and secrecy. Signed, Mridula Sinha, Governor of Goa. मिलिंद सबूल नाईक ईश्वर साक्षर शपथ घेतो की कायद्याद्वारे स्थापित अशा झाल्या आहे अशा भारतीय संविधानाबद्दल इतकी श्रद्धा व निष्ठा बाळगीत मी भारताची सार्वभौमता व एकात्मता उन्नत राखीत. मी गोवा राज्याचा मंत्री म्हणून माझी कामे निष्ठापूर्वक व शुद्ध पद्धतीने पार पाडेन आणि संविधान व कायदा त्यानुसार सर्व तऱ्हेच्या लोकांना मी निर्भयपणे व निस्पृहपणे तसेच कोणत्याही विषयी महत्त्वभाव किंवा आकस न बाळगता न्याय बाळगून देईल. हांव निलेश काब्राल देवाच्या नांवान असो सोपूत घेता की कायद्यान तोरी जाल्लेल्या भारताच्या घटनेक हांव विश्वासी आसा आनी हांव घटने कडेन सदांच प्रमाणीक रावतलो. भारताच्या 500 पॉड आनी एकचार हांव राखून दवरतलो. गोंय घटक राज्याचो मंत्री म्हूण हांव प्रमाणीकपणान आनी कर्तव्याचे भावनेन म्हजें कर्तव्य हें पुराय व्हरतलो. पार्टीन आमचेर विश्वास दवरला आनी गेल्या मंत्रिपदाच्या वेळार काम बरें करपाचो प्रयत्न केलो. थोडे बरें थोडे वायट जालां आसतलें, सगळ्यां कडेन सगळें जायना. तेच्या फुडल्या कार्यकर्ते परत आमचेर विश्वास दवरल्या कारणान गेल्या फावटीपेक्षा बरें काम करपाचो तुमकां विश्वास. आज पयले सुवातेर हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा की म्हाजेर विश्वास दवरून तेन्ना म्हाका मंत्री केलो. पोर्टफोलियो इम्पॉर्टंट ना, पोर्टफोलियो इज नॉट इम्पॉर्टंट इज दॅट ही हॅज ट्रस्ट आनी म्हाका ट्रस्ट दवरून तेणें म्हाका मिनिस्टर केला. जो तो पोर्टफोलियो दितलो तो एक्सेप्ट करून मन लावन म्हाजें पयलें मन लावन कॉन्शियसान काम करतलो आनी आदरणीय चीफ मिनिस्टराच्या खाला काम करतलो.